The long-standing pollution predicament in Kukoli is far from new, tracing its roots back to complaints dating as far back as 2001. The Kukoli Municipal Council had formerly raised concerns with the Goa State Pollution Control Board, signaling the gravity of the situation. Regrettably, despite these early alerts, the condition has only deteriorated with time. The myriad of grievances encompasses a spectrum of violations spanning environmental pollution across land, water, and air. Moreover, the issues extend to encompass illegal encroachment upon Sociedad lands and the unlawful exploitation of precious natural resources. आता सांगपा म्हणल्यार बेसिकली देर आर 3 टायप्स ऑफ इलिगलिटीज. ही जी कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणटा इट इज एक अड्डो जाल्लो आसता सगळो बेकायदा वेव्हाराचो आनी तातूंत पळयत जाल्यार 3 तरेचे आसा. एक इज एनवायरमेंटल पोल्युशन, तातूंत जमीन आयली, उदक आयलें, वारें आयलें, सगळ्यांचो सांबार केल्लो आसा. दुसरो आसा एनक्रोचमेंट्स, ज्यो जमनी आसात, सोसायटीच्यो जमनी आसात, जावं कोण प्रायवेट ओनर आसा तांचे कडल्यान जमनी घेवप, कोणा कडेन कितें गोलमाल करप, अंडरहँड काम करप आनी त्यो जमनी घेवन ताजेर शेडीचें एक्सपान्शन करप, जावं थंय डंप उडोवन दवरप, हो दुसरो तरेचो प्रकार आसा. आनी तिसरो आसा तो थंय एक्सप्लॉयटेशन ऑफ नॅचरल रिसोर्सीस. जें उदक आसा, माती आसा, तें उदक काडून विकप, टँकरांनी विकप, जावं तें उदक काडून आपल्या फॅक्टरी खातीर यूज करप. ही फीश मिलां आसात जावं स्टील प्लांट आसा तांकां खूब उदक लागता. सो हे कितें करप, थंय उदक चोरून बांय मारल्यात, व्हडल्यो व्हडल्यो बांय मारल्यात. फाटल्या दिसान तुमी पळयलां आसतलें प्रेस मिडियाचेर आमी जायत्यो कंप्लेन करून बिरून तें इन्स्पेक्शन जाल्यात, तांचे सीजी केल्लें आसा. सो हे एक 3 तरेचे मुद्दे आतां सांगले त्या भशेन. पोल्युशन सगळ्यांक खबर आसा थंय कितें चलता तें मॅटर सद्याक. आतां इतले हायटीचेर पावलां की जो हॅजार्डस वेस्ट आसा फोण मारतात व्हडले व्हडले, तातूंत घालतात आनी वयल्यान माती घालतात. उदकाचें पोल्युशनाचें हायट म्हणटा जाल्यार कुशिल्लें जें नुस्त्याचें हाजें उदक आसा तें ट्रीट करपाचें सोडून ताका पंप लावन बोरवेलां घालून जमनीक घालता हे. Mohit Karangate for Herald TV.